नमस्कार, हांव संतोष गांवकर. माझे बरोबर आमचे सांगे एसटी बांधव आसा, नान भाऊ आसा, दोतोर एडवोकेट आसा, चंद्रकांत भाऊ आसा, अनिल काकोडकर आनी बलक महेश. तुमचे बी स्वागत करता. तर आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे कारण म्हणजे कितें, गेल्ल्या फाटल्या 4 दिसांक पेपराचेर एक आवट जाल्लो की आमकां 4 मतदारसंघ एसटी बांधवांक जे आमचे मागणी आसले खूब वर्सांचे ते पेपरान आवट जाल्ले की 4 मतदारसंघ आमकां रिजर्वेशन मेळटा. पूण हालींच काल पयर पेपराचेर तेजेर एक बातमी येवपाक लागली की सांगेचे जो पळय एसटी रिजर्वेशन आसा ताका खंय तरी कोणाच्या पोटान दुखल्या आनी ताका आमी अपोज करतले असो पेपराचेर न्यूज येता. तो पेपराचेर न्यूज येता ते खरेंच मनशान म्हणलां काय काय आमकां खबर ना, पूण पेपराचेर न्यूज येयला त्या प्रमाणे आमी हांगा क्लॅरिफिकेशन करपाक सोदतात. कारण 2012 आमचें आंदोलन जालें, मोठें आंदोलन जालें, बांडली जालें त्याचे 11. त्याचे पयलीं सुद्दां आमी 20 वर्सांचेर आमी ह्या मागणी मागत आसले, पूण थंयच्यान एक वेळ वेगळो गेलो आनी तेन्ना 12 मागणी आमकां सरकारान दिल्यो. आनी खूब वर्सांनी 14 वर्सांनी कशें जावन ह्या सरकारान, हांव प्रमोद सरकाराचे म्हणजे सीएम आसा तेचे अभिनंदन करता आनी ताका देव बरें कर म्हणटा. तेणें आमकां जर रितसर रिजर्वेशन दिलां जाल्यार तेजेर आमी सावधच आसा. पूण कोण तरी पोटान दुखले मनीस की आपल्या फाटल्यान एसटी समाजाचे 12 पंच आसात, कोण तरी 5 सरपंच आसात आनीक तांकां ते विरोध करपाक सोदतात. ह्या मतदारसंघात हेजे रिजर्वेशनाक तांकां विरोध करपाक सोदतात. तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूं सोदता की आमचे एसटी बांधव आसा ऑल ओव्हर गोवाचे कोणाकच हे जे रिजर्वेशन आसा कोणीच म्हाका दिसता ऑन स्टेजीचेर कोणीच ताका विरोध करचो ना आनी कोणाक त्या विरोधान ना, सगळ्यांक जाय आसा म्हणून आमी तें आंदोलन केल्लें. आनी तशें करून समज जर ह्या पेपराचेर येयला त्या प्रमाणे समज जर खरेंच आसा जाल्यार हांव त्या एसटी बांधवां कडेन रिक्वेस्ट करता, हात जोडून नमस्कार करता की तेणें बाबा येवचें आनी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगचें की आमकां हे एसटी रिजर्वेशन नाका आनी कित्याक नाका तेंय बी सांगचें. कारण ते रिजर्वेशनाक ह्या मागण्या लागून आमी खंय तरी कोणाच्या भावाक, कोणा घोवाक, कोणा बापायक अशें जे भुरग्यांक, कोणाल्या भुरग्यांक आमी बलिदान दिल्लें आहा, आमचे खातीर तें बलिदान दिल्लें आहा आनी तें आमकां पाप लागतलें मोठें. म्हणून परत एकदा रिक्वेस्ट करता की हे जे कोण बांधव जर आसात आमचे एसटी समाजाचे जाल्यार तेंच्यांनी परत एकदा प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे आनी आमकां सांगून दिवचें, आमकां दाखोवन दिवचें की बाबा आमकां तें नाका अशें म्हणून. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आयची प्रेस आपोवपाचो मुद्दो बाब संतोष गांवकारान सगळ्यांक सांगिल्लो आसा. आतां जशें म्हणटा तशें की 2 तारखेच्या पेपरार एक न्यूज प्रेस जालो की एसटीचे 5 सरपंच आनी 22 पंच हे खंय आतांच्या विद्यमान आमदाराक खंय पूर्ण सपोर्ट आसा आनी तो सपोर्ट कित्या खातीर तर रिजर्वेशन सांग्यार जावपाक जायना हाचे खातीर असो म्हणून एक न्यूज आसा. आतां हे पळय सुरवात जी पळय आसा ती 2003 आमकां एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो. 2003 ते 2011 ह्या मेरेन संघर्श करून 11 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें. त्या आंदोलनात आमचे 2 जाण भाव सोंपले. तरी आसतना जे लॉंग पेंडींग जो पळय आमचो डिमांड आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एसटीज इन गोवा तो फुलफील जावपाचो आज खंय तरी एक मार्ग उगडसो दिसता. त्या वेळाचेर आज सांग्यार अशी दिसून येता की सांगे रिजर्वेशना भितर येता आनी जर रिजर्वेशन जालें जाल्यार सांगे तालुको रिजर्वेशना आसतलो. अशा वेळाचेर कोण तरी एक वेगळो विचार करून लोकांक एक दिशाभूल करूं शकता की म्हणपाक की बाबा सांग्यार रिजर्वेशन आमी जावपाक दिवची नात आनी जर जालें जाल्यार ताका आमचो विरोध आसता. आतां म्हाका दिसता की जे आंदोलन 2011 जालें त्या आंदोलनाक सांग्या वेल्यान मॅक्झिमम लोकांनी ताका सपोर्ट केल्लो आनी मॅक्झिमम लोक त्या आंदोलनाक भागी बी जाल्ले. अशा वेळाचेर सांग्या वेल्यान ह्या एसटी रिजर्वेशनाक खंयच्या परिस्थितीक अपोज जावचो ना आनी एकूय आमचो एसटी बांधव ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करचो ना अशें आमकां तरी विश्वास आसा. हो पेपराचेर न्यूज जाल्या नंतर आमी आमची मदीं सगळ्या चवकशी केली की बाबा हे कोण पंच किंवा कोण सरपंच असो एकूय मनीस आमकां मेळना जो मनीस ह्या एसटी रिजर्वेशनाक अपोज करता. पूण पेपरार न्यूज आयला ताचे वेल्यान आमी लोकांक सांगपाक सोदतात, सांगकाराक लोकांक सांगपाक सोदतात, त्याच बरोबर आमच्या गोंयभर एसटी भावांक सांगपाक सोदतात की जर अशें म्हणया की आज सांग्यार खंयच्याय एसटी भावाक समज जर हे विरोधान वचपाक जाय
ताका एसटीक जे रिजर्वेशन मेळटा ते समज रिजर्वेशन नाका जाल्यार ताणी मुखार येवन जशें संतोशान म्हणटा तशें मुखार येवन एक प्रेस घेवची किंवा मुखार येवन सांगचें की बाबरे आमकां अमकें रिजर्वेशन नाका. जर तुका रिजर्वेशन नाका तर कित्याक नाका ती बी स्पश्टीकरण त्या पंचांनी किंवा त्या सरपंचांनी दिवचें जर तांगेलो विरोध आसा जाल्यार. त्याच बरोबर अशें म्हणया की पेपरार न्यूज जाता कोणाचें तर कोणाचें उतर आयलें आसतलें. जर सुभाष फळदेसाय दिसता जो आमचो आमदार आसा की ताका एसटीच्या पंचाचो किंवा सरपंचाचो फूल सपोर्ट आसा ताणी येवन ती नांव डिस्क्लोज करची बाबा ह्या पंचायतीचो हो सरपंच किंवा हो पंच हो आपल्या बरोबर फूल सपोर्टान आसा आनी ताका एसटी रिजर्वेशन नाका. अशी जर गोष्टी जर मुखार येवन जर जाल्यो एक सुभाष फळदेसाय कडल्यान किंवा आमचे जे एसटीचे भाव जे पंच आनी सरपंच आसा तांचे कडल्यान जाल्यारच अशा अफवाचेर आमी विश्वास दवरतले आनी सांग्यावेले लोक ताचेर विश्वास दवरतले. ताचेर मुखार कितें विचार करपाचो तो विचार सांग्यावेले टोटल एसटी बांधव करतले. पण म्हाका दिसता की एकूय असो एसटी बांधव ना जो बांधव ह्या रिजर्वेशनाक अपोज करता. फक्त एक वार तयार करपाची ही गोष्ट आज सांग्यार घडल्या की कोणी तरी एक चूड पेटोवन घालची आनी तो व्हडलो उजो पेटचो आनी ताचो फायदो आपल्या जावचो ते कदापि शक्य जावची ना. एकूय एसटी बांधव ताका सपोर्ट करचो ना आनी रिजर्वेशनाक कोणूच विरोध करचो ना अशी म्हाका तरी दिसता.